काल एकलो भावांग रेतेरेक आयिल्लो कालचे शिकोवण आयकून मागीर ताणें संजेर म्हाका लांब मॅसेज घाल्या. फादर काल हांव रेतेरेक येवंक नातलो जाल्यार कितें पुर्वजां हांव देंवोन आयिल्लें, कितें हांवें पयलें आयकल्लें तेंचो सत म्हणून घेवन हांव घरांत बसतो आसलो. काल हांगा रेतेरेक येवन देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं आज म्हाका सत उगडापें जालें. ना जाल्यार हांवूय तांचे वरी संवसार असो जावन गुलामपणांत आसतो आसलो म्हणून ह्या भावान म्हाका लांब मॅसेज घाल्या कालच्या दिसा. साबार जाणांक जावं पळय म्हजी शिकोवन नवे आयिल्ल्यांक किल्ली कितें म्हणटात हें कित्याक कशें म्हण सत भाव भयणी सत हें सत हाच्या शुभ वर्तमानांत आयकूया आमी. जेजू आयला तुजे मदें आमचे मदें वेगळा साडोंक म्हणून साबार जाणांक ह्या उतरांची सूख समजोनी आसा. सूख समजोनी लुकास एवांजेल आनी आवास्वर 12 वळ आयका 49 to 53 कितें बरयलां वयर. जेजू वेगळासराचे कारण. वेगळासराचे कारण म्हळ्यार कोणाथान वेगळासर. जेजू वरवीं कोणाथान वेगळासर. जेजू म्हळ्यार उजवाड. तो वेगळासर हाडटा कोणा मदें उजवाडा मदें आनी काळोखा मदें. जेजू म्हळ्यार खरो मोग. तो वेगळासर हाडटा कोणा मदें मोग आनी रागा मदें. जेजू म्हळ्यार सत. तो वेगळासर हाडटा कोणा मदें सत आनी फटी मदें. जेजू म्हळ्यार जीव जिवीत आनी तो वेगळा सरता कोणा मदें जिवीत आनी मरणा मदें. आज हें समजना लोकांक. आमच्या कुटुंबांत देसवाट आमच्या कुटुंबांत एकवट ना. आमी संवसारी रितीन आपयल्या रिती येनात, रोसाक येनात आनी काले खाजाराक येनात, पाळण्यांत दवरूंक येनात, वोल लावंक येनात. तातूंत येतात घडटात मारामारी झगडे लढाई करतात. तेंच तुमी जेचे एकवटांत आसल्यार तिंच कार्य तुमी जेचे एकवटांत रावन करा. थंय लढाई आसा गी, झगडे आसा गी, मारामारी आसा गी, गाळी आसात गी सांगा. बेबदे जावन थंयसर बे करूंक आसा गी सांगा. हांगा जेजू वेगळा आसाचें कारण म्हळ्यार सारकें समजून घेया. जेजूक आमी वळखल्यार आमकां तें पयस करूंकूच आसा. जेजून सांगला म्हणून माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 6 आनी वळ 26 तुमकां दुडवाचे आनी देवाचे दोगांयची सेवा करूंक जायना म्हणून जेजून सांगला. एक मॅथ्यू 6:24 कोणाकच दोग धन्यांची सेवा करूंक जायना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पयल्याक लाभतातलो. एकच तो पयल्याक लाभ जातलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. दुडू संवसाराक संबंध जाल्लो आनी तो दुडू कितें करता म्हणल्या विशयान दैत्य शिकोवन तुमी आयकल्यात. दुडवाचो मोगूच सर वायटाचें मूळ आनी ती वाचून काडना जाल्यार आमच्या मोतीन तरी गाना. तिमोथीचें पयलें पत्र वचवर 6 आनी वळ 9 1 Timothy chapter 6:9 पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदोवण्यांक संपडतात. कित्याक दुडवाचो मोग सर्व वायटाचे मूळ. ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतान पयसन गेले. तुमची भुरगीं दुडवाची आशा दवरून तुमच्यातान विंगड जाल्यात. तुमचे भाव दुडवाचो मोकर नंतर तुमच्यातान विंगड जाल्यात. तुजो घोवया तुजी भायली दुडवाचो मोकर नंतर तुजेतान विंगड जाला. सारकें चिंतून पळया वैगिनेंगी पळया. देवाचो मोग आसलो जाल्यार भुरगीं आवय बापाय सांगत आसती. देवाचो मोग आसलो जाल्यार घोव बायले सांगत आसतो. देवाचो मोग आसलो जाल्यार खरेंच आब व्हडली माय बाब भाव भयणी मात्रणी नात्रां पोंतुरांय सांगत आसती. देवाचो मोग ना जाला.